पहिलो इतिहास दुसरो आविसो जुदा इज्रायलाचे पूत हे इज्रायलाचे पूत रिवबेन सिमियोन लेवी जुदा इसाकार झेबुलून दान जुझे बेंजामीन नाफ्ताली गाद आनी आशेर जुदाची पिळगी जुदाचे पूत एर ओनान आनी शेला बादशुहा ये कानानीत ओस्तोरे कुडच्यान हे तेग जल्माक आयले जुदाचो मालगोडो येर सर्वेस्पराचे नोदरे मुखार चूड वायट मनीस आसलो आनी दुनियान ताचेर मोरोन धाडली ताची सून तामार हिच्या कडल्यान ताका पेरेज आनी झेरा जल्मले जुदाक सगळे मेळोन पांच पूत पेरेजाचे पूत हेझ्रोन आनी हामूल झेराचे पूत झिमरी इतान हेमान कालकोल आनी दारा सगळे मेळोन पांच कार्मीचे पूत आकार इज्रायलाक त्रास दिवपी जाणे भेटयलेल्या वस्तू विशीं पाप आदारली आनी एतनाचो पूत आजारिया दाविदाचे पुर्वज हेझ्रोनाचे पूत ताका जल्मले ते झेरामील राम आनी केलुबाय राम आमिनादाबाचो बापूय जालो आनी आमिनादाब जुदाच्या पुतांचो कुंवोर नाशोन हांचो बापूय जालो नाशोन सालमाचो बापूय जालो सालमा बोहाजाचो बोहाज ओबेदाचो ओबेद जेसेचो जेसे एलियाबाचो बापूय जालो ताचो मालगोडो आबिनादाब ताचो दुसरो पूत जाल्यार सिमेया तिसरो नेता नेल चवथो रादाय पांचवो ओझेम सवो दावीद सातवो तांच्यो भयणी झेरुया आनी आबिगेल झेरुयाचे पूत आबिशाय जोआब आनी आसाहेल तेग आबिगेल आमासाची आवय जाली आमासाचो बापूय आसलो इस्मायलीत जेतेर कालेब हेझ्रोनाचो पूत कालेबान आपली बायल आजुबा तशेंच जेरियोता कडल्यान भुरगीं जल्मांत हाडलीं हे तिचे पूत जेसेर शोबाब आनी आर्दोन आजुबा मोरतोच कालेब एफ्रातीच्या लागीं लग्न जालो तिणें हुराक जल्म दिलो उरीचो बापूय जालो आनी उरी बेजा लेलाचो बापूय जालो त्या उपरांत हेझ्रोन गिलियादाचो बापूय माकीराचे दुबे लागीं लग्न जालो तेन्ना ताका 60 वर्सांची पिराय आसली तांकां सेगूब जल्मलो सेगूब जायराचो बापूय जालो हो गिलियादाच्या वाठारांत 23 शारांचेर अधिकार चलयतालो पूण गेशूर आनी आराम आनी तांचे कडलीं 60 शारां काण घेतलीं तांचे मोदें हाव ओत्शार आनी केनात हे सगळे म्हळ्यार माकीर गिलियादाच्या बापायची पिळगी हेझ्रोन मोरतोच ताच्या पुतान कालेबान एफ्राताक आपली पोतीन केली तांचो आशूर जल्मलो तेकोआचो बापूय तो झेरामील हेझ्रोनाच्या मालगोड्या झेरामील हाचे पूत हे राम मालगोडो बुना होरेन ओझेम आनी आहिजा झेरामील हाका आनीक एक पोतीन आसली तिचें नांव आतारा ती ओनामाची आवय झेरामीलाचो मालगोडो राम हाचे पूत हे महाज जामीन आनी एकेर हे ओनामाचे पूत शमाय
आणि जादा. शामायेचे पूत हे नादाब आणि अबिशूर. अबिशुराचे पोतिनीचे नाव असले अबिहेल आणि तिने अहाबान आणि मोलीद आंका जोलमाक हाडले. हे नादाबाचे पूत सेलेद आणि अपाईम. सेलेद भुरगे नासतना मेलो. अपाहिमाचे पूत इशी. इशीचे पूत शेशान. शेशानाचे पूत हालाय. शामायाचो भाव जादा. हाचे पूत हे जेतेर आणि जोनातान. जेतेर भुरगे नासतना मेलो. जोनातनाचे पूत हे पेले आणि जारा. ही जेरेमेलाची पिळगी. शेशनाक पूत नासले. फक्त दुओ. पूण ताचे कडेन एक इजिप्ताचो गुलाम आसलो. ताचे नाव जारा. शेशनान आपले दुवेक जारा कडेन लग्न केली. तिणे आटाय हाका जोलमाक हाडलो. आटाय नातानाचो बापूय जालो आनी नातान जबादाचो. जबाद एफलालाचो बापूय आनी एफलाल ओबेदाचो. ओबेद जहूचो बापूय आनी जहू हजारियाचो. हजारिया एलेजाचो बापूय आनी हेलेज एलियासा शिस्मायेचो बापूय आनी शिस्माय शालूमचो. शालूम जकामियाचो बापूय आनी जकामिया एलिशामाचो. कालेब. जरामिलाचो भाव कालेब हाचे पूत हे ताचो मालगडो मारेशा जो जिफला हाचो बापूय जालो. हे मारेशाचे पूत. हेब्रोन. हेब्रोनाचे पूत हे कोरा तापुहा रेकेम आनी शेमा. शेमा रहामाचो बापूय जालो. रहाम जोरकियामाचो बापूय आनी रेकेम शामायचो बापूय जालो. शामायचो पूत माओन आनी माओन बेजुराचो बापूय जालो. केलाबाची दवरलेली बायल एफा हिणे हजरान मोजा आनी गाजेज हांका जोलमाक हाडले. आनी हारान गाजेदाचो बापूय जालो. हे जादायचे पूत रेगेम जोताम गेसान पेलेत येफा आनी शहाफ. महाका कालेबाची दवरलेली बायल हिणे शेबेर आनी तिरहानाक जोलमाक हाडले. तशेंच मागबेनाचो बापूय शेवा आनी गिबियाच्या बापायक तिणे जोल्म दिलो. अक्षा कालेबाची धू आसली. ही कालेबाची पिळगी. हूर. एफ्राताचो मालगडो हूर आचे पूत हे शोबाल क्रियात जारिमाचो बापूय. बेतलेहमाचो बापूय शालमा. बेत गादेराचो बापूय हारेफ. क्रियात जारिमाचो बापूय शोबाल. हाका आनीकूय भुरगे आसले. हारोये मनाहातितांचो ओर्दो आनी क्रियात जिहारिमाचे घोराबे. इत्रीत पुतीत शुमातीत आनी मिशारीत हातले जोराथीत आनी एस्ता ओलीत उत्पन्न जाले. सालमाचे पूत हे बेतलहेम नेतुराफतीत आत्रोत बेद जवाब आनी वर्दे मानाशातीत जोरीत बरो यानारांचे घोराबे जे जाबेज हांगा रावताले. तिरातीत शिमियातीत आनी सुकातीत. हे म्हळ्यार केनीत जो हम्मात थावन आयलो. रेकबाच्या घराचो वडील.
आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां अपरूत आमी मेळुया.